गो अहेड. जोझफेट गोन्साल्वीस साहेब हे ओरिजिनली गोयचे पण आज आमच्या वांगडा दुबयच्यान डिबेट करता. जोझफेट गोन्साल्वीस साहेब हे वर्ल्ड वाईड कनेक्शन ट्रेडिंगाचे फाउंडर आसा. सो जोझफेट गोन्साल्वीस बाब आज आमच्या या डिबेटान आम्ही तुमकां येवकार दिता. थँक्यू. देव बरें करूं. सर तुम्ही एक काल एक हे केल्ले की यू वॉन्ट टू टॉक ऑन सम इश्यूज ऑफ गोवास एंड कम ऑन डिबेट. सो वी आर ऑन हियर डिबेट टू यू. तुम्ही किती सांगू सोदता सर? आम्ही सांगूक सोदता आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय आनी आमचें ट्रेडिशन आमचे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन मायनॉरिटी भाव शांतीन आमी जियेंक जाय. जे आमी 30-40 वर्सां पयलीं आमच्या आवयन बापायन आमकां हें कोणेच दाखोवंक ना, भेदभाव करूंक ना हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन म्हणून. हिंदुवाच्या घरांत जाल्यार आमी क्रिस्तांव वयताले आनी आमकां कळन येनासलें की आमचे मदें कितें एक डिफरन्स आसा म्हणून. आयज हो मोदी गव्हर्मेंट आयज हो बीजेपी गव्हर्मेंट हो फूट घालता आमच्या रिलीजन यूज करून. हे रिलीजन आमच्या गोंयांत हाडूंक जायना. सेकंड, sir, first of all, it is not a political debate we are doing. It's a debate about the issues of Goa, not about Modi. okay. Issues of Goa need modern infrastructure. Modern infrastructure म्हणजे कितें? It's not only building roads. रोड्स केले म्हूण आमकां जेवण मेवचें ना, पूण आमच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय. एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तर बिल्ड करता, एक कारखानो तर थिंगा घालता, एक फॅक्टरी तर घालता. आमच्या भुरग्यांक पयलो प्रायोरिटी आसपाक जाय. 99% गोवन शूड बी एम्प्लॉयड and the priority should be given for Goan, which the Goa government is not doing. So this is a big failure. This is one. Second, फॅक्टरी विक्टरी जर घातले, कारखाने बी घातले जाल्यार तांकां फायदो ना न्ही. आज रोड करतात जाल्यार तेतून कितें आसा, तांकां फायदो आसा. कित्याक कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून बिल्डरा कडसून तांकां पयशे मेळटा. कंपनी कडसून तशें जावचें ना. तांकां कितें आसा न्ही, युथांक न्ही लाचार करून दवरपाचें आसा. आनी हेकाच लागून आज कितली तरी वर्सां जालीं की हांगासर कंपनी येयल्ल्यो ना. कंपनी येवपाक सुद्दां सोदता जाल्यार हेंचे थंयसर प्रॉब्लेम आसता. हांकां ज्या रितीनी कंपनीक फॅसिलिटी दिवपाक जाय ते हे लोक दिना. एक सद्यान पयलीं पळोवया आमी रेल्वेची. रेल्वे लायन जेन्ना येयली तेन्ना आमच्या सरकारान त्या वेळार मागूंक जाय आसलें की 60% आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक ते रेल्वे लायनीन काम जाय म्हणून. कित्याक आमच्या शेतां बातांसून घरां दारां मोडून ही रेल्वे लायन व्हेल्ली आसा. आमचे गव्हर्मेंट जे MLA येता जिखून ते लोक ह्या बाबतींत चिंतीत ना. अरे शेत तेंचे वचूंक ना, गोरगरिबांचे गेला, लोकांचे गेला. हांगा MLA जाला तेजे शेत वचोंक ना, तेज्या भुरग्या बाळांक नुकसान ना, गरीब लोकांच्या घरांक नुकसान आसा. हेजो विचार ते करिनात. आनी हेकाच लागून आमच्या गोंयांत न्ही आतां लुइजीन फालेरो ज्या वेळार चीफ मिनिस्टर आसलेलो त्या वेळार हांगा कंपनी येयल्यो. तेज्या उपरांत हांगा कंपनी म्हणटा ती येयल्यो ना. अशें जालें. you are right. इश्यूज आहा ते कशें कितें जावपाचें फुडें? पळय मोपा एअरपोर्ट जो आसा हांगा खरें म्हणून जाल्यार भुरग्यांक खुबश्या भुरग्यांक इतलो व्हडलो तो मोपा एअरपोर्ट आहा. थंय जॉबाक लागून न्ही पेडण्याचे जावन अख्ख्या गोंयच्या भुरग्यांक सुद्दां थंय जॉब मेळूंक शकता. पण ह्या लोकांक थंय जॉब दिवपाचे ना. हेंच्यांनी महाराष्ट्राचे लोक, हुबळी धारवाडचे लोक म्हणजे असे भायले लोक तेंच्यांनी थंय भरल्या. आज आमचे टॅक्सीवाले सुद्दां बेकार आसा. इवन थंय शेतकाऱ्यांचो तांकां जागो अजून दिना. तांकां जॉब दिता म्हटलेले त्या ह्या सरकारान दिवना. म्हणजे खुबश्यो गजाली आसा जे पेडणेकारांची एक आस असलेली की हांगा मोपा एअरपोर्ट जातकूच आमकां कितें तरी एक बरें कितें तरी मेळटलें. आमच्या भुरग्या बाळांचो प्रश्न मिटतलो. आमकां खंय तरी आदार जातलो जेवणा खाणाचो. लोक मागता कितें, रोटी कपडा और मकान. ह्यो 3 वस्तू लोकांक गरज आसता. ह्योच जर गजाली सरकार जर पुरेपूर दिना जाल्यार सरकाराचो फायदो कितें. पण कोण जर अशें उलयता आमच्या सारके सोशल वर्कर जर खंय हे उलयता जाल्यार तांकां ते खटकता की आमी बेश्टीच बोवाळ मारता म्हणटा. पण सरकार सध्या 0 लेवलाचेर चलता अशें म्हाका दिसता. जोसेफ तुम्ही कितें सांगूंक सोदता हेच्या बद्दल? म्हजें म्हणणें आमच्या गोवाच्या गव्हर्मेंटाचेर एक व्हडलो इम्पॉर्टंट एक वॉचडॉग
हांचेर बसोवपाक जाय. जशें तारा मॅडमीन म्हणलां की आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळना. आमच्यो त्यो तेंच्यो फॅक्टरी येयल्यार ते फॅक्टऱ्यो जायना कित्याक तांकां हाप्तो मेळना, तांकां पयसो मेळना. सेकंड थिंग, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक UK वयचें पडटा, अमेरिकाक वयचें पडटा, भायल्या गांवांक वयचें पडटा. कित्याक आमच्या भुरग्यांच्या लागीं तांकां तें ब्रायब मेळची ना, तांकां तें घूस मेळची ना. पूण मेळटलो खंय हुबली, महाराष्ट्रान, पुना, कारवार हे जे येयले म्हणटरी ते तांकां पयशे दिता आनी ते तांकां इजिली जॉब दिता. सो हांचेर आमी एक कंट्रोल कमिटी म्हूण काडपाक जाय. गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन अशें करपाक जाय जशें आतां मोपा एअरपोर्ट येयला वो खंय कितें कारखानो जाता, प्रायोरिटी आमकां दिवपाक जाय. जैसा हांव आतां दुबय एक बिझनेस घेवन बसलां, आमकां लिमिटेड हक आसा. आमी तांच्या गव्हर्मेंटाक जायते कशें इंटरफियर जावपाक जायना. सो आमकां एक लेबर ID आसा, ते भाशेन आमी गोंयकारां मध्ये एक ID करपाक जाय नीज गोवाची. आनी जो गोवन सेटल जाला ताका हें करूंक जाय. सो फर्स्ट प्रेफरन्स शूड बी फॉर नीज गोंयकार आनी सेकंड सेटल जालो म्हणटरी अमक्या आमी इंडियेक डेमोक्रेसीक रावता म्हणटरी कोणाक आमचो भेदभाव करपाक जायना. सो डेफिनेटली तर एक 20 वर्सां रावलो ताका गोंयचो हक मेळटा, तो ताका सेकंडरी दिवपाक जाय. आनी थर्ड, जेन्ना आमचे मदें गोंयकारांचे मदें तें क्वॉलिफिकेशनाक जॉब ना तेन्ना तो जॉब एम्प्लॉयमेंट भायर दिवपाक जाय भायल्या भुरग्यांक. मुश्कील ना. माझे म्हणणें कितें, गोंया आमच्या अजुनूच कांयच सुदरोंक ना अदर दॅन द रोड्स. म्हाका जाय आमच्या गोंयांक एकदम एक विलेजी मध्ये गार्बेज फॅक्टरी हे आसा, टेक्नॉलॉजी विलेज पंचायत लेवल, म्युनिसिपालिटी लेवल. आमी हे तर मिटिंगेक हांव खूब वचूंक शकना. हांव तुका सांगता 3 म्हयने हांव टेक्नॉलॉजी घेवन येयलो गोंयांत. हांवें सगळ्यो पंचायत भोंवलो, सगळ्यो म्युनिसिपालिटी भोंवलो आनी चीफ मिनिस्टर टू ऑल द मिनिस्टर हांव मेळ्ळो. पूण निमाणें रिजल्ट झिरो. कित्याक हांव गोंयकार आनी म्हजी टेक्नॉलॉजी तांकां पयशे मेळची ना. सो आय वॉज सो अपसेट, आय वॉज व्हेरी अपसेट. म्हजे लागीं टेक्नॉलॉजी आसा, कंटेनर टायप टेक्नॉलॉजी ओनली. आनी आमचे विलेजीक आमी आमच्या पंचायत लेवल, म्युनिसिपालिटी लेवल ही आमची गार्बेज जाता ती आमच्यांनी सॉल्व करूंक जाता. आमकां व्हडले व्हडले कारखाने नाका. जैसा हो कोकोडा आतां केला, पणजे ते सायडीन केला, व्हडले घालून तेंचेर प्रोजेक्ट करून ते ATM मशीन ऑफ करप्शन, ATM machine of corruption. So garbage is a major problem in Goa. Then this is what is one problem. Second is a employment problem for my Goan youth. आमच्या गोंयकारांक भुरग्यांक कितली शिकता आनी ती बाडी भायर वयता. So government should seriously think on giving employment. This is third proposition. सो एक हे पर्यंत जायते, इवन आतां हांव पयर इलेक्शनाक येयल्लो मत घालपाक, स्पेशली आय केम टू वोट एंड आय सी द रोड आर पेंटेड विथ व्हाईट पेंट. तो व्हाईट पेंट दिसतो पडिना बिकॉज देर इज नो लाईट. देर शूड बी रिफ्लेक्टिव्ह लाईट्स ऑन द बंपर और ऑन द रोड सो दॅट द एक्सिडेंट कॅन बी कंट्रोल. आमचे लोक जायतो लोक खबर ना खंय बंपर आसा, खंय हें आसा, खंय खड्डो आसा. सो दे शूड मेक रिफ्लेक्टिव्ह टेप्स घालपाक जाय ज्यो रातच्यो शायन जाता आनी ड्रायव्हर करता ताका मालूम पडटा की बाबा हें थिंगा एक खड्डो आसा म्हूण. नाजाल्यार आमचे यूथ, आमचेच गोंयकार भाव भयणो एक्सिडंट जावन देन वी हॅव अ बॅड न्यूज. ताका लागून सांगता न्हू, सरकारान फक्त रोड केल्या, सरकारान अशे रोड केल्या की तुम्ही एक्सिडेंट जावन जावन मरा, तुम्ही आनी जॉब मागपाक येवना. रोड केले जाल्यार झाडां कितली मारली. रोड हे इतले व्हडले व्हडले रोड आमचे गोंय 3,500 लांबी रुंदीचे आमचे येदेशे माणकुलेशे गोंय. पण ह्या गोंयान इतले व्हडले व्हडले रोड केल्या बरे. पणजे सारख्या शहरान 3 पूल, ज्या जाग्यार गरज आसा त्या जाग्यार
पूल ना. लोक अजूनही गावात आमच्या वाळपयच्या जावं आमच्या काणकोणच्या सांग्याच्या गावात अजूनही लोकांक लाईट ना, तरी सुद्धा अभिमानान आमदार सांगता आपण आपल्या गावात सगळे सुरक्षीत आसा. अशे खुबश्यो गजाली आसा जेणे करून हे लोकांक जोपर्यंत आमची भाषा तुझी माझी भाषा लोकांच्या कानापर्यंत जोपर्यंत वयचे ना हे कांयच जावचे ना. शेवटी मागीर कितें जातलें खबर आहा? श्रीलंकाक पळयलें न्हू तुवें? श्रीलंकाक कितें केलें? आमदाराक MP व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसरांक भितूर घुसून लोकांनी मारले. अशें मारपाची पाळी येतली. शेवटी ह्या मिनिस्टरांची बी अशी लोक पाळी हाडटले. कित्याक हांकां यूथ कशें जाय? सोरो पी, ड्रग्स घे, गांजा खा आनी बेश्टो बेकार भोव. ह्या चेडवांची फकाण कर, ही केस कर, ती ह्या केशींनी बिशींनी इनवॉल्व करून तांकां काबार करता. 144 लायता थंय भुरग्यांक भोवंक दिना. आनी कितें लायता? आमच्या सारको कोण आवाज काडटा तेका त्रास करता. ह्या रितीनी हे सरकाराचें चल्ला. सरकार स्वता लाचार म्हणून लोकांकूय लाचार करपाक सोदता. काम कशें चल्ला, कोण कितें करता, आमी आमचो इकॉनॉमिक्स खंय पावला, आमची बाकीची तयारी खंय आसा, फुडें आमी कितें करतले, आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर कितें, ह्यो सगळ्यो गजाली खरें म्हणजे जाल्यार युथान पळोवंक जाय. आमचें कितें आसा, आमी जगोन जगोन आनी कितलीं वर्सां जगतलीं. युथांनी तयारी करपाक चड गरजेचें आसा. सर ऍब्सोल्युटली. सर ऐकूंक येता? सांग. हा. येस तुम्ही येस. आताच पळय एम्प्लॉयमेंटा बद्दल उलयले. ओके. सगळ्यांक काम जाय काम जाय काम जाय. पयलींच्या म्हणजे फाटले थोडे वर्सां पयलीं कोणाक जॉब आशिल्ले? सगळे आपले पर्सनल कितें तरी शेताचें काम जावं आपले कितें बाकीचे म्हणजे घरचे कितें काम आसा तो बिझनेस आसा तेंचो तो सांबाळटाले. आजकाल कोणाकूच आपलो बिझनेस सांबाळपाक नाका, सगळ्यांक जॉबूच जाय. सरकार तरी खंयच्यान इतले जॉब तयार करतलो? पळय तेतून हांव हांव सांगता. हांव ते- सरकाराक सांग. सरकाराक सरकाराक रियली हांव सांगता तुका ताराबाई ते भाशेन आसा ते भाशेन आमचे असले मनीस आवाज तेमी आमचो आयकप जाय आनी आमकां एक कमिटीक फॉर्म करून तेमी आपोवपाक जाय. आता तूं म्हणटा म्हाका जॉब ना आमच्या गोंयकारांक. कशें जॉब ना? आमचें गोंय इतलें माणकुलें इज अ टुरिस्ट कंट्री, टुरिस्ट स्टेट. आमच्यांनी ती अशी टुरिझम आमचें असलें हाडूंक जाता जिधर आमच्या भुरग्यांक आमकां जॉब मेळटलो. लायक कितले आतां एक धर तूं आमचे देवळाची जायती हिस्ट्री आसता. नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा. एक टुरिझम हे भाशेन फॉर्म करून थिंगा ते जॉब क्रिएट करपाक जाता. एक क्रिश्चनाचे ओल्ड गोवा और पणजीम खंयच्यो हिस्ट्री चर्चीस आहा ते भाशेन टुरिस्ट अट्रॅक्ट करपाक जाता. आयज भायलो गोवांक कितें जाय? हिस्ट्री पळोवपाक जाय. सेकंड थिंग आमच्या लागीं बरो पोर्ट आसा. तारवट्यांच्यो बोट्यो आमच्या गोंयांक पोर्टाक येयीत. तांकां टुरिझम लोक येतले आमच्या गांवांक. टुरिझम भायलो लोक आनी एक टुरिझमाची बोट तर गोंयां येयली ह्या तारवट्यांची कितलें इकॉनॉमी वाडटली. सो हे भाशेन न्हू बारीक बारीक गोश्टी एम्प्लॉयमेंट खूब ना हांव म्हणटा जॉबूच कित्याक जाय? सगळे जाण आपले घरचो जो बिझनेस आसा तो कित्याक वाडोवंक सोदिना? ओके सी आता बिझनेस इतलें कॉम्पिटिटिव्ह जाला जेन्ना तूं म्हाका म्हणटा की 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं लोक काम करतालो आनी बरी हे आसले. पूण आतांचे मॉडर्न हे आसा, मॉडर्न टेक्नॉलॉजी आसा आनी डिजिटल टेक्नॉलॉजी आसा आनी ह्या प्रमाणाचें कॉम्पिटिशन जास्त आसा. एक आतां तेल करपी मनीस तो जाणा गांवका कितले कश्ट काडचे पडटा तेल करपाक. तेच तेल म्हणजे एक सेकंड कष्ट करपाक नाका, तांकां जे पळय हायफाय जॉब मेळटा ते जाय. गोंय सोडून भायर वचपाक जाय, थंय बरे जॉब करपाक जाय, पूण गोंयान जो बिझनेस आसा तो करपाक नाका, म्हणजे तांकां काम करपाक नाका. अशें जालें ना? ना बाय तांकां काम करपाक जाय, बट ते भायल्या गांवांक देऊन वचोन आज लंडन अमेरिका थिंगा वचोन देखून ते काम करता. पूण ते कितें जाता गोंयांत काम करूंक सोदिना ते. टेक्नॉलॉजी जाय, मॉडर्न जे जॉब्स आसात ते जाय,
पूण तांकां घरचें काम करपाक नाका. म्हणजे तांकां जे खरे कश्ट आसा पळय न्ही, आतां शेतकरी एक जो शेतान राबता, आज कितले शेतकरी आसा गोंयांत जे खरेच म्हणजे पयलीं आशिल्ले तितून आतां कितले आसा? आतां गोंयकार शेत विकपाक लागल्या. तितून कितें जाता? शेतां कोण घेता? भायले लोक घेता. सो भायले लोक आमचो बिझनेस हँग करपाक झालं लागला. तुझे भायले लोक आमचो बिझनेस करपाक लागला. होच हांगा प्रॉब्लेम जाला. गोंयच्या युथांक आजकाल बिझनेस करपाक कित्याक नाका आपलो घरचो? गोंयच्या भुरग्यांक आमी मोटिवेशन करपाक जाय. लायक ताराचे भाशेन एक एक्टिव्हिस्ट आहा ते उलयता, त्या लोकांक उबो करता, तांकां दाखयता की बाबा हे अन्याय जाता म्हणून. ते भाशेन आमच्या युथांक कन्वेन्शन करून नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा तांकां मोटिवेशन करी तूं, जाल्यार तांकां उमेद जातली न्हू. आनी आवय बापायनू दाखोवपाक जाय कल्चर, आमचो कल्चराक की बाबा आमी काम केल्यार, शेतां केल्यार बरें. आनी आतां हे उत्पन्न जाल्यार ते चड डिमांड जाता. पूण आतां इट ऑल डिपेंड ऑन आवर कल्चर. शेतां भातांनी आतां काणकोण जावं वाळपय जावं खुबशे लोक अशे गांवांनी अजुनूय आज आमचे भुरगे जाणटी नेणटी आहा मिरसांगो लायतात, कांदे लायतात. पण त्या हेका सरकार म्हणटा आमी तांकां दर दितले म्हणून, मागीर सरकार तांकां दर दिवपाक सोदिना. शेतान आमच्या खारें उदक येयला, त्या खाऱ्या उदकान शेत लावंक शकना. मागीर ते शेत उगतले ना जाल्यार कितें करतले? लोक मागीर विकूंक लागल्या. सरकारान बांद बीन पळय घालपाचो आसलोलो शेताक तो घालिनासतना दवरला. एक कादो गोंयकार जर रस्त्यार बसत जाल्यार म्युनिसिपालिटी रोखडीच येवन ताका उखलता. पण भायलो बसत जाल्यार तो सांजचो हप्तो पावयता पूण ताका उखलिना. आमच्या गोंयचे भुरगे पळय आसा जावं जाणटे हप्तो दिवंक सोदिना. हे सरकारान पळय केला, मतभेद पळय केला. हेकाच लागून आमकां एका वटेन अशें दिसता आमकां की मार बसता. आज कितले तरी शेत आमचे पडीक आसा, सरकार तेजेर लक्षय घालिना, तांकां बांद घालून दिना. खारें उदक एकदां येयलें शेतां जाल्यार ते लावंक शकना. मागीर तो शेतकार कितें करतलो? मागीर तो जॉबा फाटल्यान वयता. एखादो आंबे जावं कितें जावं एक मिरसांगो तो काडटा, ताका तो दर मेळोंक सोदिना. भायले मिरसांगो बी येता. पण जे गोंयकार आसा ते आमचे मिरसांगो काणकोणची मिरची गावपाची, नाजाल्यार हांगासरली पेडण्याची मिरची गावपाची, अशें थोड्या लोकांचें हें आसता. ते खातात. पण भायल्यो मिरसांगो घेवपाचे लोक चुकना. अशें करून आमच्या गोंयांत आमची पळय हें आसा ते काबार करीत हे सरकारान केला. सरकारान खरें म्हणीत जाल्यार व्यवस्थीत बारीकानी हेजेर अभ्यास करूंक जाय आनी लोकांक जे दिवंक जाय ते दिवंक जाय. जॉब सगळ्यांक नाका, पण एटलीस्ट हांव कितें तरी एक उत्पन्न करता, ताका म्हाका मार्केट तरी मेळोंक जाय. मार्केटूय मेळना म्हाका. सरकार ती वस्तू व्हरोंक सोदिना. अरे हेंच्यांनी आपल्याक जाय ते भायली वस्तू हाडून हांगा विकपाचो प्रयत्न करता. भाजी बिजी भायली हाडटा. हांगा आमचे ओल्ड गोवाचे हे आसा फार्म आहा, थंय उत्पन्नूच काडिना. वर्करांक कितले, लेबरांक कितले कामाक घेतल्या, पण कोण करता? कोण ना. फक्त पगाराचे धनीताय. हे जे आसा खरें म्हणीत जाल्यार फार्म बीम आसा थंय भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपाचें काम करूंक जाय. दिना. मागीर भुरगे जॉब सोदिना. Yeah, but कितें सोंपतले? you are right, but government has to implement. There are now more than 100 hotels. Owner should be told की बाय तुका कंपल्सरी आमचे गांवचे लोकांचे शेतांतले उत्पन्न जाल्ले तुम्ही घेवंक जाय म्हणून. भाजी, कांदो, कितें बटाट कितें जाता तितले गोंयांक. सो गोंयांत तर गोंयच्या गव्हर्मेंटान एक तर लॉ काडीत की बाबा गोंयांक उत्पन्न जाता ते गोंयच्या हॉटेलांनी ऍटलिस्ट ऑल दीस हॉटेल इफ दे स्टार्ट टेकिंग इट, आनी तांकां एक डायरी दवरपाची, आनी ते तर परचेस करना जाल्यार तेंचे लायसन्स बीन कितें फायन घालपाचे. सो गोंयच्या लोकांचे विकूंक जातली. म्हणजे म्हाका दिसता खरी गरज आसा ती आमी सरकाराक हे एक जावन ह्या गोष्टीक लागून, म्हणजे आमचे जे कितें आसा, आमचे कितें आमी कितें रोयता कितें आसा ते तुमी म्हणजे हॉटेलाक ते पावोवपाक किंवा हें करपाक तेका लागून अपील करपाची गरज आसा. येस. सो तेका लागून आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावपाक जाय. ते गोंयान रावून काम जातले म्हाका दिसता. ते गोंयाच्या भायर रावून काम जावचें ना किंवा इंडियेच्या भायर रावून हें काम जावचें ना.
बरोबर. पण कितें आमचे कितले एक्टिविस्ट आनी आमचे लोक कितले लोक आसा बरे बरे उलोवन हे काम लायक शंकर हे एक्टिविस्ट आसा ते काम करतले, हे सोशल वर्कर आसा ते काम करतले. बाकीच्यांनी कितें करप? फक्त ती मजा घेवप. मायक बंद जाता. उलय. हांव म्हणटा की आमी हेजेर रावता की हो सोशल वर्कर आसा तो काम करतलो, तो एक्टिविस्ट आसा तो काम करतलो आनी बाकीचे लोक मजा घेतात. सगळे एक जावन ना कित्याक फुडें पळय सरनात? पळय आतां हांव भायल्या गांवांत आसा. हय. म्हज्यान कितें करूंक जाता तें हांव म्हजो आवाज वयर काडटा. आनी जेन्ना गोंयांत येयलो जाल्यार हांव खूब लोकांक मेळटा. आवाज आनी मेनी पीपल एप्रिशिएट मी. आवाज वयर काडून आमी 10 जाणांच्या कानान जर एक ऑडिओ लायलो तितून कांय उपयोग जावचो ना न्ही. बरोबर. आय एग्री टू यू बट इवन दीस मायनिंग अँड द टॅक्सीवाल्यांचे इवन प्रॉब्लेम आमी सॉर्ट आउट करूंक जाता. तारा मी अँड आमी सगळे एक्टिविस्ट एक जावन कित्याक टॅक्सीवाल्यांचे कांयच व्हडलो प्रॉब्लेम ना पूण ते मिनिस्टर व्हडले करता न्हू. इट इज अ सिंपल मॅटर. आमच्या गोंयच्या टॅक्सीवाल्यांक पयलें प्रेफरन्स दिवपाक जाय. पयलें प्रेफरन्स आनी तेन्नाच ते टॅक्सीचे प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व जातले. पूण एक 10-12 मनीस तर आमी गडगंज तर बसले आनी गोंयच्या लोकांच्या लागून आमी हे गव्हर्मेंटा बरें मांडलें जाल्यार तेमी डेफिनेटली हें सँक्शन करपाक जाय. सगळ्यांनी एक जावपाक जाय न्ही पयलीं. एक मिटींग घेवपाक जाय. 4 दीस खंय तरी वचून ते ऑफिसांनी जावं खंयच्याय MLA कडेन वचून उलोवपाक जाय. तेका लागून सगळ्यांनी पयलीं गोंयान आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. येस, यू आर रायट. यू आर रायट. सो ना हांव म्हजें म्हणणें कितें आसा खबर आहा? सरकार जेन्ना आतां आमी चीफ मिनिस्टर आमचो आसा प्रमोद सावंत, तो जेन्ना चीफ मिनिस्टर म्हणटा जाल्यार तेणें खरें म्हणलें जाल्यार बारीकान सगळ्यो गजालींक लक्ष घालपाक चड गरजेचें आसा. लोकांची अपेक्षा तेजे कडेन आसता की तेणें हें करूंक जाय, तेणें तें करूंक. भायल्यान लोक आसा भायर रावन शाणपणां उलयता, गोंयकारांनी अशें करप, गोंयकारांनी तशें करप. हें थोड्या लोकांक पटना. सारकें आसा. आमी गोंयान आसा कितें तरी हांगा धडपड करतात न्ही. भायर रावन आमी कितें भायर रावन आमकां कोणी तरी पॉयंट आवट केलें, कोण तारा तुजें असलें काम बरोबर जावंक ना, तारा तुजें तसलें काम. हें पॉयंट आवट करप लोकांचें न्हू अशें तेजें म्हजें कलीग आसा तेचें म्हणणें आसा. म्हणजे पॉयंट आवट करिनासतना कोण जर कितें काम करता जायत तें लक्ष घालून तुमची जी हांगा फॅमिली आसता, जे भायर गेल्ले आसता त्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करप चड गरजेचें आसा. तेय लोक आमकां सपोर्ट करचे ना. ते सरकारा फाटल्यान सरकार बरो म्हणून गेले जाल्यार आमचें जातलें कशें फुडें? म्हणून सगळ्या गोष्टी एका हातीन ताळी वाजना, एका हातीन केन्ना सगळे हांगा. तूं आतां गोंयान केन्ना येवपाचो आसा सांग म्हाका. हांव 3 दीस जालो येयल्यार गोंयांच्यान. मागीर म्हाका 3 दीस. सांगूंक ना तूं, तुका खबर ना तारा केरकर गोंयान रावता म्हणून. येस, आमकां डेफिनेटली आय विल कम. पळय कितें आसा नाव आय विल मरे, कम. तूं म्हणटा तूं थिंगा रावता, तुका गोंय अशें सुंदर जावपाक जाय, गोंय अशें बरें जावपाक जाय, गोंयान अशें युथाक जॉब मेळोंक जाय, गोंयान शेतां बातां बरीं उरोंक जाय, भायल्या लोकांक जमीन दिवपाक जायना. पण हांगा सगळे परते आहा. आमी सगळे स्वावून सोडला आनी आमचें सरकार आहा ते त्यान फुडलें आहा. म्हणून कितें आसा तें वाचयतले जाल्यार तेय आमकां वाचोवपाक जावचें ना. आनी भायल्या लोकांक हाडून हांगा सपोर्ट करता. म्हणून पाशियेंस काडचें पडटा आमकां. कितें करुया कितें सांग. तूं केन्ना येतलो पळय तेन्ना उलोवया आमी. ह्या मोबायलाचेर उलोवपाचें बंद करुया. कळ्ळें तुका? बरे भशेन उलोवया. Yes. फुड्यान बस वरांच्या वर असली 10-15 मिनटान जायना. दीसभर झगडोंक जाय तुवें आनी हांवें. हय. तेन्ना मजा येता. हय. सारकें न्हू? No, you are right. You are right. No, absolutely right. म्हाका हांव दिसता same thing. But I will surely meet you. हांव येतलो आणि we'll discuss. But we should be all united. आमी सगळे नॉर्थ, साऊथ, ईस्ट, वेस्ट everybody should be united with few agenda. आणि एक 2-3 दीस आमी एक नॉर्थाक, साऊथाक बसून मीटिंग आमी काय करपाक जाय. आमी म्हादईक लागून तुका खबर आहा न्हू, म्हादईक लागून आमी कितले सगळे एक जाल्ले. कितें केले? हम्म. सरकारान विकपाक जाय ते विकले. आतां काय ना. शी आतां म्हाका तुका खरें सांगता उलयना हांव ते कित्याक मोबायलाचेर न्हू, फाल्यां आनी कितें करीत म्हाका म्हणून. पण म्हाका अशी मनान ना. चूक आसा खंय तरी हाडपाचें आनी अशें करपाचें.
अशें आमचे गोंयकार द आमी इश्यू जायना न्हू अशें करपाक जायना आमच्यान कोणाकूय मारपाक जायना आमी कोणाक आमच्यान उलोवपाक जायना कित्याक कायदो आहा तेका म्हणून पाशियेंस काडचें पडटा सगळ्यो गजाली पाशियेंस काडून घेवचे पडटा आनी हे सरकाराक पुरेपूर खबर आहा की आमी आमचें जळटा पण आमी वळना म्हणून कोण येता कितें जालें म्हादई ताराबाई येयले थोडेशे येयले बाकीचे गेले वाऱ्याक गेले नो ताराबाई दिस इज कॉल्ड लिडरशिपाक विजन आसपाक जाय बाबा म्हाका लिडरशिपाक आमकां ती लिडरशिपूय नाका आमकां जाय प्रत्येकाच्या घरात रोटी कपडा आणि मकान उगडास हे तीन Right. गजाली उदक मेळपाक जाय लोकांक रावपाक मेळोंक जाय खावपाक पोटाक अन्न मेळपाक जाय हे सगळ्यो गजाली You are लोकांक right. गरजेचे आहा आमकां कोणाक हायफाय भोंवपाचे ना थोड्यांक हायफाय भोंवपाचे आहा म्हणून नाका जाल्यार धंदे करीत रावता वी आर नॉट डुईंग लायक दॅट येस येस नो नो एक प्रश्न म्हणटा हांव तुमकां जेन्ना म्हादेचे इश्यू आहले पळय तेन्ना तुमी म्हण आहलेले जेन्ना महादेवचो इश्यू येयलो तेन्ना हांव गोंया येवन प्लस इफ यू गो माय युट्यूब माधवीचेर हांवें म्हजे युट्यूब काडून आवाज केला आय डोंट नो वेदर यू हॅव सीन माय युट्यूब ऑन मादेवी सर you can see I objected and I requested the chief minister of Goa that they should not do this Sir, and this is sir, not it was- going to help for Goa. Sir, a question is that it was on YouTube. It was not on the field. You should have come on the field during that time, no? Yes, पण my dear friend, you must Faisal, you have to understand आम्ही आमचे पोट सोडून हिंगा आता गोंया येयले आमचे पोट कोण भोगतलो बाबा हू विल फीड मी हू विल गिव मी मनी आता ताराबाई थिंगा आवाज करता तारा समज गोंयांक नासले आणि पोटा लागून अमेरिकाक आहले पूण ते आवाज करून गोंयांत दिवून येयले आणि हे केले तेजे पयशांनी करता आता ते गोंया आसा आणि तेजे बिझनेस वो कितें ते करता शी इज देर सो शी इज फायटिंग बट पर्सन लायक मी when I have my business in America, USA, Canada, UK, in India, माझ्यान ते जायना. But unless I have to leave my work and come to Goa, but गोंया तर येयलो हांव आमकां business ना. That means I have to get involved in the politics. And politician जाता ते आयज politician जाता ते is not a social worker. They are becoming politician to loot our country. Sir, Finish. पळय तुका कितें सोशियल वर्क करपाक तुका पॉलिटिशियन जावपाची गरज आसना सोशियल वर्क इज अ सोशियल वर्क Yes. बरें आसूं यू Yes. डोंट हॅव टू बी अ पॉलिटिशियन फॉर दॅट गोंयान आमकां मेळ मागीर उलोवया चड वगत जाता Thank you. ओके? या Thank you. मोग आसली लोकांक गोंयच्या पासून मोग आसली तुमकां Thank you very much for talking to me, Tara, and God bless you, Mr. Faisal. I know what you want to do, and you want me to come to Goa. I will come to Goa soon. येयल्यार Okay? म्हाका जालो सो इफ यू कम टू गोवा जस्ट लुक अप द पीपल ऑफ गोवा नॉट जस्ट विजिट गोवा आनी मागीर घरान बसू नाका सो कम ऑन द फील्ड No. Yes, yes, yes. It is very easy talking by sitting on the chair. But when you come No, for no, the no. protest, what असता सगळे असता ते पयली पळोवपाक जाय. Well, Madam, anyway, कितें आमी करता? I will make my planning to come back to Goa. Okay? Okay, thank you. बाय Thank you. Bye-bye. Namaskar. Thank